आपयता जेजू आपयता म्हाकाने तुकाने म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाकाने तुकाने म्हाका जेजू आपयता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाकाने तुकाने म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाकाने तुकाने म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाकाने तुकाने म्हाका जेजू गुण करता जेजू गुण करता जेजू गुण करता म्हाकाने तुकाने म्हाका जेजू गुण करता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो जेन्ना आमचो संबंध देवा कडेन आनी पेल्या कडेन सारको आसा त्या दाळा परिस्थिती कशी आसता बरी आसता म्हळ्यार मनान शांती काळजान संतोष कुडींत भलायकी कुटुंबांत एकवट कामांत जैत वय मग संबंध तुटल्यार संबंध तुटल्या वेळार आवय बापाय कडेन भुरग्यांचो संबंध तुटल्यार ह्या घोवा बायलांचो संबंध तुटल्यार इश्टांचो संबंध तुटल्यार ह्या शेजारच्या कडेन संबंध तुटल्यार फेऱ्या दैऱ्यां कडेन संबंध तुटल्यार मतीन बेजाराय काळजान दूख वय मग मात न्ही एकाताची भिरांत खावजे न्ही कितें जाता जायत म्हणलें वय मग देखून आज आमचो संबंध आमी सारको करून घेवया पयलें देवा कडेन आमचो संबंध देवा कडेन सारको आसा जाल्यार खंडी जावन आमचो संबंध पेल्या कडेन सारको आसता कित्याक आमी आमच्या पेल्याक वळखना जाल्यार आमी देवाक वळखना आमी देवा समो करता जाल्यार आमी पेल्या समो करूंक आसा म्हणटा देवाचें उतर देखून ह्या संबंधांत देवाच्या आनी पेल्याच्या संबंधांत आमी सुकल्या तर देवा विरोध आनी पेल्या विरोध आमी केल्ली सर पातकां खालतेपणी स्विकार करया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतेदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोम्या काकळत कर सोम्या काकळत कर क्रिस्ता काकळत कर क्रिस्ता काकळत कर सोम्या काकळत कर सोम्या काकळत कर
शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्व वेळार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पोता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप काढलाय आमची काकळुता तो बापाच्या बोजा बसलाय आमचे मागे मानो कित्याक पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो भोवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा जसो तूं सर बरो आमी तुज्या भुरग्यांनी सर बरीं जावंक तुका खरेखांनी जा देवाक सगळ्या काळजा म्हणून सगळ्या आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी आमी आमचो मोग केल्या बरी आमच्या पेल्या सोयी निस्वार्थ तरान मोग करूंक आनी त्या वरीं तुका मानता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे जोशुआ अध्याय 5 9-12 जोशुआ चॅप्टर 5 9-12 सर्वेस्परान जोशुआक म्हळे आज हांवें तुमचे तावन इजिप्ताचे कळंक पयस केला देखून ते सुवातेक आज पर्यंत गिलगाल म्हूण आपयतात इस्रायल परजा जेरिकोच्या मैदानार गिलगालान तंबू मारून आसतना तांणी म्हयन्याच्या 14व्या दिसाचे सांजेर पास्क आचरण केले पास्काच्या दुसऱ्या दिसा तांणी ते भुंयची फसल बेकामीर उंड्या आनी भाजलेले धान्य रुपार केली त्याच दिसा म्हणजे पास्का उपरांत भुंयचे फसलेंतले तांणी खेल्ल्या दिसा मान्ना पडचे बंद जाले तवळतावन इस्रायलितांक मान्ना नातले आनी तांणी त्या वर्सा कानान देशांत जाल्ली फसल खावंक सुरू केली देवाचे उतार हे देवाची वडोवका कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडटल्या दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडटल्या दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची घेवन येता शांती तो सांगोंक येता तो कातो होरी गांवांत येता चढवण तुका वासयता घेवन येता शांती तो सांगोंक येता तो कातो होरी गांवांत हाडलेता चढवण तुका वासयता कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडटल्या दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडटल्या दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची गावून येता सेवक संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो सस्नाबांच्या जिणयेचो गावून येता सेवक संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवसो सस्नाबांच्या जिणयेचो कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडटल्या दोतांची वर्णूंक कोणाक जायत ती
सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता येसूच्या उजवाड चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता येसूच्या उजवाड चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णून कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कोरिंथरांक दुसरें पत्र अवस्वर 5 वोळ 17-21 मुसोर. 2 Corinthians chapter 5 verses 17 to 21. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांत थंयची येता तर तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. हें सगळें देवाचें काम. ताणेंच क्रिस्ता मार्फत आमकां आपणा थंय राजी केल्यान आनी हेरांक राजयेक हाडचें मणयारपण आमकां दिलां. क्रिस्ता थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायशो केला. मनशाची पातकां तांचे विरोध लेखी नासता आपणा लागीं तांकां राजी केल्यान म्हणली खबर परगडचें मणयारपण ताणें आमचे ताबेन दिलां. तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमच्या मुखांत्र देव तुमकां उलो दिता. देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशी विनंती करता देवा लागीं राजी जाया. पातकाचें खत नासलेल्यांक देवान आमचे पासत पातकाचें बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उदाशी देवाचे नितीवण जोडलेली परजा जायशी केली. देवाचें उतर हें. देवाची वडोवका. जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रत्र्या. सौम्या तो सा सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तो मोक्ता सो. सौम्या तो सा जीवित सो सर्वांग स्पिरिता परसो. जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रत्र्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 वळी 1-3 आनी उपरांत 11-32 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 15 verses 1-3 and after that 11-32. सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वपार. आतां साबार सुंकागारांनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सशी वेतले. हें पळोवन परिजेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांच्या सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही वपार सांगली. वेचीक पुताची वपार. उपरांत तो सांगूंक लागलो एकल्या मनशाक 2 पूत आशिल्ले. तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें बाबा म्हज्या वांट्याक येवसो आस्तीसो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. चड दीस गेले नात धाकट्या पुतान आपले आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सन गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियेवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. ताचे लागीं आसलेलें सगळें होगडावन काबार जातस त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तो आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भाटकारागेर तो कामाक रावलो.
ताणें ताका आपल्या शेताभाटान दुकरांक सोरोंक धाडलो. दुकरांनी खावच्यो सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हणून ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेंय ताका कांय दिलें ना. शेकीन ताका बोध आयिल्ली आनी आपणा एकल्याक तो म्हणलो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता. हांव आतांच उठोवन म्हज्या बापाय सशीं येता आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्ही. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सशीं फाटीं भायर सरलो. पूत घरांत रावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें खाळी सुरसुरलें. धांवन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तो पुतान म्हळें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्ही. पूण बापाय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो, वेगीं वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हांड ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाटको हांड मारा. आमी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पूत मरण पावल्लो, तो आतां जिवन जाला. सुकोवन गेल्लो तो आतां फाटीं मेळ्ळा. अशें पेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. हेणें ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो फाटीं येवन घरा सरशीं पावतना नास आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला. तो शाबीत फाटीं आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाटको मारला. तें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वसना जालो. तो ताचो बापूयच घरा भायर येवन ताका बोळोवंक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा, पळय, इतलीं वर्सां एका गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक फावटी तुजें उतार हांवें मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टां सांगता, गम्मत मारूंक आजून दर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कालवांतांचेर विबाट केल्लो. तो फाटीं आयलो म्हणून तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाटको मारयलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हजें सांगता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मरण पावल्लो. तो आतां परत्यान जिवन जाला. सुकोवन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. सुकोवन गेल्लो तो आतां फाटीं आयला. आमी एका काळार सुकोवन गेल्ल्या फाटीं आयल्या गे आनी की थंय त्याच स्थितींत आसा गी म्हणल्यार आज आमकां कळटलें. हांगासरल्या तुमच्यो वस्तू भायर पडिल्ल्या वेळार तुमकां कशें भोगता? खंयची एक वस्त भायर पडल्या, खंय दवरल्या म्हूण कळीत ना, कशें भोगता? ती मेळटा म्हणा सर, समाधान ना. वय मू सोदता सोदता मेळ्ळ्यार मेळ्ळ्या उपरांत सकाळीं इस्काला गेल्लो तुमचो भुरगो वेळार फाटीं येता केदाळे, पूण आज येवना. तेदाळ तुमकां कितें भोगता? वेळार फाटीं येवना कितें भोगता? तुमी भितर आसतात गी. वेळार पावचो भुरगो वेळार पावूंक ना म्हणून कितें करतात? भितर येतात भायर येतात, भितर येतात भायर येतात. आयलो गे पळयतात, येवना म्हणटा तिगे मुखार येतात. खंय येता जाल्यार सोलोवन येता, हांव इल्लो मुखार येता वेगी मेळटा म्हणून. वय मू मेळ्ळ्या उपरांत मेळटा पर्यांत खंत बेजाराय इराराय मात्र न्ही दुबाव आनी कितें कितें वय कितें मेळ्ळ्या उपरांत. हाज्या पयलें एक फुडें म्हज्या शिकोवण्यांत हांवें तुमकां सांगिल्लें, म्हाका वर्द जावन पयलीं धाडिल्लो मिसावंटान्याक. थंय वारंगल जिल्ल्यांत जनगांव म्हणल्या एका गांवांत मिसावंटांनी एक ल्हानशें कितें कॉपेल आसलें आनी भोंवतणी गांवांनी ल्हान ल्हान कॉपेलां आसलीं.
तर सकाळीं उठून म्हाका वचूंक आसलें. सुमार 7 गांव आसले. एका दिसा एका गांवां वचून हांव मीस पेटयतालो. आनी सकाळीं बेगी उठोवंक पडटलें. कित्याक 6 वरां भितर त्या गांवाक पावना जाल्यार ते तांचे साटली पटली काडून तांच्या गाद्यांक वेतात कामाक. तशें हांगा 5 वरां उठोवन हांव सकाळीं बेगीन नितळ जावन हेल्मेट काडून भायर येता. भितर येता बायकार वचोंक. भितर येवन सोदता चावी मेळना. केदाळे दवरच्या जाग्यार तुवें दवरची. त्या दीस आमचोरान उठला बेगीन न्हेसला. बॅगान घालचो पोत्यान घालचो घाला. हेल्मेट काडून माथ्यार दवरला. पूण बायक अशी येतना चावी ना. चावी सोदून आसा. फाटी येता बायक अशी येता. सगळ्यां सोदता ना. सुमार वेळ सोदल्या उपरांत चावी खंय आसली जाणान गे. पयलीं चावी काडून हांवें म्हज्या तोंडान दवरल्या. कांद्यार मोडू दवरून वेंकू मोडू सोदतालो खंय. तशें थोडे फावटी आमी माथ्यार वॉकलो दवर न्हू. वॉकलो सोदता हांव. एकल्यान 2 दवरली खंय. एक दोळ्यांक आनी एक माथ्यार. विचारलें 2 कित्याक. एक भायर पडले आनी एक सोदूंक म्हणून. कितली जागृत काय पळय आमकां न्ही कितें भायर पडल्यार. ते मेळटा पर्यंत आमी रेस्टलेस. मेळ्ळ्या उपरांत आमी समाधानीत आसा. ह्या नासवणेच्या वस्तू खातीर आमी तितली सत्राय घेता तर भाव भयणीनो. जावं ती खंयची ती वस्त. तुजी पॉकेट घे, तुजी कितें वस्तू घे, या कितें आनी खंयची वस्त. ती होगडायल्या वेळार तुमकां जावचें तें दूख या खंत या बेजार ह्यो पळय नासवणेच्यो संगती. आमकां इतलें दूख भोगता जाल्यार त्या तुज्या म्हणजे आमच्या रसनाराक तुजो म्हजो आमचो जीव या आत्मो नासावन वतना कितली खंत बगा जाय, कितलें दूख बगा जाय. देखून आज आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां बऱ्यांतली बरी ओपार जेजू तुज्या मुखार दवरता. वेचीक पुताची ओपार. कसली ओपार? वेचीक पुताची ओपार. प्रॉडिगल सन म्हणटा आमी इंग्लीश. सगळ्यांक ही ओपार बरी कळीत आसा. पण आज तुजी म्हजी आमची परिस्थिती कितें म्हणल्यार आमकां विचार ती ओपार आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. देखून ओपार आमी मतींत दवरचे नाका. हांवें रेपडी सांगचे ओपारी मारिपात हांव खंय आसा तूं खंय आसा आमी खंय आसा म्हणलें देवाचें उतरां मुखार अंतर्जानांत जावचें गरजेचें. देखून आयकव्या लुकाच्या वांजलांत वचो 15 पयलें ओळ 1 ते 3. लूक चॅप्टर 15 वर्स 1 to 3. आतां साबार सुंकागर आनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सरशी वेताले. जेजूची कोण वेताले? पातकी आनी सुंकागार वेताले भाव भयणी. ग्रेस्त मनीस फारिजेव सादुसेव शास्त्री जेजूची शिकोवण आयकूंक वचनातले. कित्याक तांचो अहंकार हांव म्हजें म्हाका कळीत आसा हांव जाणा म्हणलें चिंताप तांकां जेजू सरशी वचोंक सोडिनातलें. तसलें चिंताप तुका म्हाका आमकां आसा गी म्हाका कळीत आसा हांव जाणा म्हाका कोणें सांगची गरज ना. देखून म्हाका जेजूची शिकोवण आयकूंक नाका म्हणलें चिंताप कोणाय आसा तर आमी कोणा मदले? सुंगारा मदले न्ही, पातक्या मदले न्ही, फारिजेवा मदले, सादुसेवा मदले. देखून माथ्याच्या वांजलान मागीर तें पाटये आवस 5 वळ 20 सांगता न्ही. जेजू कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:20 तुमचे धर्मदिश्ट ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फारिजेवांचे शास्त्री आनी फारिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राज्यान रिगचिना. रायचसनेस म्हणटा आमी सेल्फ रायचसनेस द बिगेस्ट सीन. हांव सत्यवंत हांव प्रामाणीक हांव नितीवंत हांव सगळो सारको बरो आसा आमच्या आपल्याक तें चिंताप व्हडलें पाता. आमची धर्मदिश्ट बदला जाय म्हणटा जेजू. देखून हे सुंकागार आनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक येतले आनी जेजू हें पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्या कशें पुरपुरूंक लागले. आजी पळया न्ही गे आमकां पळया न्ही गे संवसारांत जिवचें आमकां आमचो संबंद कोणा कडेन. हे पातकी आसात सुंकागार आसात हे शिकोवण आयकूंक येतात तांकां आमी खंयच्या दृश्टीन पळयता?
आतां बायले तुका आनी म्हाका आमकां खंयच्याच दिश्टीन पळयतात. रे त्यो तांकां गरज आमकां गरज ना, ही शिकोवन तांकां गरज आमकां गरज. बायले खाल्या तुमच्या कुटुंबा भितरच कोण हांगा येवन खुशी वरिनात. ते कितें चिंतात? तुका गरजेची तूं वच, म्हाका गरजेची. ही चिंता आपस भाव भयणीनो व्हडले पाताक. पूण जेन्ना तूं येताय जेजू सरशी, पळय जेजू कितें करता? हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भात स्वीकार केला पातक्यांक. पातकांत हांव सोडका देव संवसाराक, पातकांत हांव सोडका देव संवसाराक. सर्गे चवथो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो, ओ सर्गे चवथो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पातक्यां सांगता बसता, पातक्यां सांगता जेवता, पातक्यां सांगता भोंवता. कित्याक पातकी जावंक ह्या पातक्यांक जिखूंक, ह्या पातक्यांक तांच्या पातकी जिवितात हांव परतोवंक. जेजू पातक्यां सांगता कितें आसलो? तांचे बरी पातकी जावन जिवंक गे सांगा. पूण आमी पातक्यां सांगता रावल्यार पातकी बदलतात की आमी बदलता? आमी पातक्यां सांगता आसल्यार पातकी बदलतात की आमी बदलता? तुमकां असं विचारा. सगळ्या बास्केटीन कुसले तांबे, बरो आंबो दवरल्यार उरले पुरो आंबे बरे जातात वय मो? ना गे असलो बरोय. देखून तो दावीद रायन कितें म्हणा किर्तन एक वळी एक, जो मनीस नश्ट्याच्या कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलाना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगता बसाना. बागार सर्वेस्पराच्या दमशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताजें दमशास्त्र नियाळता तो भागी. तर हांगा जेजू भागी न्ही. दाविदाच्या उतरा प्रमाणे जेजू भागी न्ही. तो पातक्या सांगता आसा, अधर्म्या सांगता आसा, सुंकागारां सांगता आसा, वय की नाही? कित्याक आसा? समजून घेचे. जेजू तांच्या सांगता आसो न्हू, तांकां कितें करता? जिणी बदलूंक वाट दाखयता. देखून आमी पातक्यां सांगता आसो न्हू, कोट्यां सांगता आसो न्हू, कितले तांकां एक कितें म्हणटात एक साक्ष जावंक, या आमचें एक बरें जिवीत पळोवन तांणी जिवीत बदलूंक आमी कारण जाता म्हणल्यार आमकां कसं विचारी. देखून साहित्य सांगना न्ही, आमची इश्टागत कोटी आसली, पूण त्या इश्टागतींतल्यान हांव भायर आयलां तर, आतां हांव सोम्यासो जालां तर, तूं सोम्यासो जाल्ल्या नंतर तुका पळोवन तुज्या पयलींच्या इश्टांनी कितें जायचें? मागीर आयकूंक मेळटलें हेच्या दुसऱ्या वचपांत. तुका ताणें स्वयं क्रिस्ता सवय राजी केला आनी हेरांक देवा सवय राजी करची जबाबदारी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या म्हणून. भाव भयणीनो, तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्या आसाली बरी उडोवली आमी आयकलें तें उतार न्ही. रोमाकारां म्हणल्यार पुत्रा 12:2 संवसारची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक ह्या संसाराची साल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मोना नवी जाव, तुमचे जिणेचें रुपांतर जाव. देखून आमच्या जिणेचें रुपांतर जाल्लें पळयल्यार मात्र हेरांक कळटा रे ओ तसो आसलो. आतां हांगा देवाच्या उतार दिवच्या भावांनी तांची साक्ष दिल्या न्ही, ते कशे आसले आतां कशे जाल्यात. तांकां वळखले तांचे सांगता पयलें निंगी सांत आगोस्तीन सांगता पळय पयलें पातकी जिणी जियेल्ल्यांक. आतां आगोस्तीन बदल्ल्या उपरांत आगोस्तीन कितें म्हणलें? यू मे बी यू बट आय एम नॉट ही. तूं तेंच बाजारी पूण हांव तो तुजो बाजारी, ह्या शेजारी काजारी न्ही. देखून पळय न्ही भाव भयणीनो, नाजाल्यार आमकां ही सवाल न्ही फारीचेवांक तेंच सवाल. ते चिंतताले जेजू कोटो, जेजू हांचे बरी, ह्या पातक्यां बरी, सुंकाकारां बरी, ते मात्र नितीवंत प्रामाणीक. आनी तांकां ही ओपार जेजून सांगली. आतां ती ओपार जावं दी बकऱ्याची, सांडून गेल्या बकऱ्याची जावं दी, नाण्याची जावं दी, वेचीक पुताच्यो 3 ओपाऱ्यो आसात. त्यो ओपाऱ्यो जेजून कोणाक सांगिल्ल्यो, कित्याक सांगिल्ल्यो म्हणून आतां आमकां समजतलें. आतां एका मुखार ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली. खंयची ओपार? वेचीक पुताची ओपार 11व्या वळींत. उपरांत
तो सांगी लागलो वयर कितें बरला वेचीक पुताची वपार. वेचीक पुताची वपार. ह्या वेचीक पुताची वपार आमी आतां आमच्या जिविताक सरी करया लागू करया. कित्याक संवसारान तेंच घडटा भाव भयणीनो. कितें घडटा ऐका. एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. आतां तुमच्या आवय बापायक दोग न्ही जायती आसात. ह्या आस्ती खातीर दुडवा खातीर वांट्या खातीर कितलेशे जाणा विंगड गेल्यांत ह्या वेचीक पुता बरी. गोवानी भायल म्हजें कुटा म्हणून विंगड जाल्यांत आनी ती आनीक विकट जाल्यांत आनी आवय बापायक थंय सोडून गेल्यात. निमान तांची परिस्थिती कितें जाल्या तांची भुरगीं तांकां सांगटा त्या तांकां दोळ्यांक उजवाड मेळटा. हांवें हांगा आवय बापायच्या त्या उपादेशा विशयान शिकोवन दिता हांवें केदाळ सांगचें. तूं तुज्या आवय बापाय सांगताय तुजी भुरगीं तुका खंडी सांगतली तें बरोवन घाला. आनी केदाळ तूं आवय येता बापा येता न्हू पळय पयस वेताय कितें जाता तुजी परिस्थिती बरी जाता म्हण आमी चिंता. पूण वेचीक पुताच्या या कितें वपारी मुखार आमी समजून घेवया बरी जायना आमी आसलें बरेंपण होगडायता. आनी धाकटो पूत कितें म्हणटा बापाय लागीं तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें कितें म्हळें बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन ताजो वांटो विचारलो तितलेंच निती प्रकार ताजो वांटो विचारलो. पूण तो विचारचो वेळ गी ल्हान प्राय ताजे कांय कुटाम ताणें बांदून हाडूंक ना. तरणाटपण वडल सांगलें न्ही खंयचें तें विळापाच्या बुकांत वचो 12 वळी एक वडल भावान तो उल्लेख केलो. बुक ऑफ एक्लेसियास्टिस अँड चॅप्टर 12 वर्स 1. उपदेश तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसनाराचो उडास कर. कश्टांचे दीस येवचे आदी आनी म्हाका तांतूं कसलेंच सूख मेळोंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे आदी. पळय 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 परतेन ऐका. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसनाराचो उडास कर. कश्टांचे दीस येवचे आदीस आनी म्हाका तांतूं कसलेंच सूख मेळोंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे. ल्हान आसतनाच 12 वर्साचो भुरगो जेसू पळय कशें देवाळान ताका तो समर्पण दिता देवाच्या कामान तो मग्न जाता. तुज्या ल्हानपणार तरणाटपणारत देवाच्या हातांत पड. त्या दाळ तुका असली परिस्थिती येवची ना. तुज्या तरणाटपणार वेचीक पुताक आयिल्ली ती परिस्थिती तुका म्हाका आमकां येवची ना म्हणटा देवाचे उतर. पूण आज भाव भयणीनो ल्हान आसतनाच जेजून म्हळें ल्हाना भुरग्यां म्हजेच शिवंक सोडा म्हणलें त्याच खातीर. तांकां आडय नाकात म्हणलें त्याच खातीर. तांचे जावं सर्गीचें राज म्हणलें तेंच खातीर. वडील सांगलें एक तरणाटो चलोय आसली आपली साल कशी निर्दोशी सांबाळीत कशी देवाच्या उतरांक पाळो दिवन म्हणून तरणाटो. पावलांनी सांपावलांनी तिमोथीक तें सांगलें तिमोथीचें दुसरें पत्र 2:22 तुज्या तरणाटपणाच्या वडण्यात न्हू चॅप्टर 2:22 तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर. तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सम्य कुलो मारतलें सोवें नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जिवंक साधन चलय. संवसारांत लोक केदाळा देवातान पयस वेता ल्हान भुरगीं आसतना न्ही तरणाटपणार. आनी हांगा धाकटो पोतू बापाय सरशी येता आनी कितें म्हणटा बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. ताणें दुसरें कांय विचारूं ना ताजो वांटो विचारलो ताणें. बापायन दिलो दिना म्हणून दिलो पळय आनी बापायन कितें केलें आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली तांकां एकल्याक माताजी दिवना तांकां दोगांयकी दोग पूत आसले वय मू धाकट्याक दिली व्हडल्याक दिली दोगांयकी तांची आस्त वांटून दिली. आनी 6 दीस गेले ना धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरो विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सरून गेलो. पळय न्ही भावन आसले सगळें विकलें म्हणटा देवाचे उतर. ताजो वांटो ताणें विकलो ताजी कितें म्हणटा ताका हक्क आसा की ना अधिकार आसा की ना. तुवें तुजो जागो विकयेत या दोवन घेवेत या तुवें कोणाकी गेनीक दिवेत वय की न्ही ते तुका अधिकार आसा.
पूण ताजें एक मनांत कितें आसा, मेळिल्लो दुडू खांदिवन गेलो, पयशिल्या गांवाक गेलो आनी म्हाका बापूय नाका, बावूय नाका, म्हाका घरची नाकात, कुटामी नाकात. आनी उपरांत थंय मस्तेन जेवन ताणें मस्तेन जेलो. दुड्डे दोड्डप्पा. दुडवासो मुगूस वायटाचे साबार पुटी आयकलां. सर वायटाक कारण दुडू आनी ताच्या हातान दुडू मेळ्ळो म्हणटाना मस्त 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 म्हळ्यार मजा मजा. दुडू आसलो देखून मजेन जियेलो खंय तो. ना आवय बापायचो मोग, ना देव बिरांत, ना संबंद कुटुंबा लागीं. मस्तेन जियेलो. ताजे लागीं आसलेले सगळे होगडावन काबार जातस त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. दुडू आसलो केदोळ पर्यंत उरता. तुजे आसा आसा तूं करचें उनो जाताय सडटा. पूण तुज्या जाग्यार तुवें करचो वावर कृशी कितें उनो जाता की सडटा. पळय आनी बेगीन दीस येतले आतां मुखार. साबार जाणांनी आसलो जागो आनी विकून जावं पुरो खंय फ्लॅटांनी रावल्यात आनी खंय वरे विंगड जाग्यार रावल्यात. पळय मू खाणाची काय म्हणटात वर विसेच मेळची ना म्हणटात. मात्र न्ही कोणें दुडू बँकान दवरला की मागीर आमची परिस्थिती म्हणटात आर्थीक परिस्थिती रिसेशन चडटाना बँकांतलो दुडू सयत गव्हर्मेंट तुमचो वर्सो अवकाश आसा. दुडूच तुमचो म्हळ्यार सेक्युरिटी म्हणून तुमी दवरला जाल्यार बँकांत तोय तुमच्या हातांतलो सुखसो आसा. देखून ह्या दिसांनी तुमी पळयतात न्ही इका आतां सुरू जाला वय मू. तुमचो तुमचो जागो तुमच्या नांवार वेगळी कण घेया. ना जाल्यार उपरांत नांवार ना जाल्यार तोय सरकार कितें करतलो तुमचे तो घेतलो. कितेंय सांगलां जाल्यार भाव भयणीनो तुमच्या बऱ्याक सांगचें. जायत्या लोकांक गळोवंक नाका, कृशी करूंक नाका, इल्ली तरी घरा भोंवतणी कितें उत्पन्न करूंक नाका. रांदय घे आनी कितें घे दिसपट्ट्या ग्रासाक जाय जाल्लें. पूण एका काळार आमकां सोदून गेल्यार मेळचें ना. देखून इल्ली जागृतकाय घेया ह्या विशयांत. ह्या धाकट्या पुता मारिपा दिल्लें सरी जाणा जाया. ताजी आसतना विकली, मेळिल्लो दुडू घेतलो आनी पयशिल्या गांवाक तो गेलो. पयशिल्या गांवांत तूं आनी आमी परकी परदेशी. पूण देवाचो तुजो संबंद आसा जाल्यार हाजे पयलीं सांगलां न्ही द्वितीय नियम आवस्वर 5 आनी ओल्ड 16 कितें म्हणटा. द्वितीय नियम आवस्वर 5 आनी ओल्ड 16. Deuteronomy chapter 5:16. सर्वेस्परा तुज्या देवान तुका फॉर्मायले प्रमाणे तुज्या बापायक आनी तुज्या आवयक मान दी. आनी अशें तूं सर्वेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशान लांब काळ जियेतलो. खंय गेल्या रे भाव भयणीनो, खंय गेल्या रे. पळय तुज्या आवय बापायक मान दी, तांचो मान दी मात्र न्ही, तांची सेवा कर. तांकां बऱ्यान पळय ह्या धाकट्या पुता बरी न्ही. ताका बापय नाका, बावय नाका, घरी नाका, कांय नाका. आस्त मात जाय आसली, दुडू मात्र जालो, गेलो खान घेवन. आनी एखाद्या वेळा तूं तुजो संबंद आवय बापाय कडेन सगळ्यां कडेन बरो करून दवरलाय तर तूं वेताय त्या देशांत बरोवन घाला. कितें जाता तो तुका लांब काळ तुका जियेतलोय आनी समृद्ध जातलोय. जुजे बरी. जुजेन बापायचो मोग केल्लो गिना, बापायन जुजेचो मोग केल्लो गिना, वर्त मोग केल्लो. वय मू 17 वर्सां पर्यंत जाकोबान जुजेक वर्त्या मोगान वय मू 12 जाणां पैकी सड्ड मोग केल्लो कोणाचो. आनी ह्या 12 पुतां पैकी बापायचो सड्ड मोग केल्लो कोणे. वय मू जुजे गेल्ल्या कडेन समृद्ध जालो. आसलो तो इजिप्तांत. त्या मिद्यानकारांक ताका विकल्लो. इस्मायले तेन ताका इजिप्ताक व्हेल्लो. इजिप्तांत कोणाच्या फारोवाच्या पोतिफाराच्या घरांत ताका दवरलो. आनी उपरांत फारो उपरांत ताकाच चड इजिप्ताचेर ताका राजवटकी दिल्ली. वय मू पळयान गी समृद्धी. आतां खंय वसा नाका म्हणलें न्ही. खंयच्या तूं पळय आतां अब्राहमी आपल्या आवयक आनी बापायक सोडून गेलो. वय मू पूण गेल्ल्या कडेन तो समृद्धी जालो. कित्याक समृद्धी जालो? कित्याक समृद्धी जालो? सर्वेस्पर तो आसलो. हांवें केदां म्हणचें Abraham did not know where he was going, but he did know with whom he was going. अब्राहमाक खंय वेता म्हणलें कळीत ना. सर्वेस्परान ताका म्हणलें उठ, हांव दाखयतां त्या देशाक वच म्हणून. वय मू
ताका कळीत नासलें आपूण खंय वेता म्हणून, पूण ताका कळीत आसलें आपूण कोणा सांगाता वेता म्हणून. हांगा वेचीक पोत बापायचें बेसांव घेवन वचना, हांगा वेचीक पोत आपणाचो वांटो आस्तीचो वांटो घेवन वेता. पळय फरक आसा भाव भयण. कित्याक म्हळ्यार आमच्या समाजान जायतें घडटात ह्या दिसांनी. वस्तेरेत्र वेळा हांवें दिवचो एक दाखलो. दोगांच भुरगीं पूत आनी धूव ती अमेरिकान सेटल जाल्यांत. आवय आनी बापूय गांवांत आसली. दोगांय भाव भयणी कितें करतात, रजेर आयल्या वेळा आवय बापाय म्हणटात ना तुमकां आमी अमेरिकाक आपोवन व्हरता म्हणून, तुमी आमच्या सांगात थंयच रावा म्हणून. पूण आवय ओप्पाना. बापूय म्हणटा हांव येता. देखून आवय म्हणाली म्हज्या आस्तीचो वांटो इके नाका, म्हाका येवंक नाका. बापूय म्हणना ना म्हज्या आस्तीचो वांटो हांव विकून हांव भुरग्यांक दिता. बापायन विकलो आनी दिलो आनी भुरग्यांक सांगता तो अमेरिका गेलो. एक दीस, एक हप्तो, एक म्हयनो गेल्ल्याचें फोनय ना, खबरय ना. सुमार 6 म्हयन्या उपरांत मोद्यान रातीर फोन येता इका. भियान म्हणल्या बरी, रोडोन म्हणल्या बरी, खावचें ना म्हणल्या बरी, घोव उजे कडेन उलयता. कितें जालें न्ही, म्हाका हांगा आपोवन हाडलां वय. आयिल्ल्या दिसा म्हाका एका कुडान दवरलां. म्हाका जेवण कुडान दितात. ती भायर बसून तांच्या इश्टा सांगाता बसून जेवतात. म्हजे कडेन ती उलयनात. तांच्या इश्टा सांगातात ती उलोवन फाट्यो करीत आसतात. ती भायर भोंवूंक वेतात, म्हाका खंय भायर आपोवन व्हरिनात. हांव हांगा येवन सांपोटलां. म्हाका हांगा रावूंक नाका. कितें करचें, म्हाका हांगा कुडान बंद केला म्हणून रोडोन बायले कडेन सांगता. बायलेन म्हणलें खंय हांव मेलें हांगी, हांव जिवासाने. तुज्या भुरग्यांक तुजी जतन करूंक जायना, तुका बरें करून पळोवंक जायना तर कशें तरी करून फाटी ये. म्हजो वांटो हांवें सांबाळ्ळा न्ही, तितलो पुरो तुका आनी म्हाका म्हणून गोवा कशेंय तरी ती फाटी आपयता आनी ती गांवांतच उरतात. भाव भयणी हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार आमी थोडे पुटी चिंताव तें बरें. आतां आमी ह्या दिसांनी आयकोन आसा वय मू लाखांच्या लोकांक आतां पाटीन धाडलां. थोड्यांक हातांक सांकळी, पांयांक सांकळी, पेंकटाक सांकळी बांदून पाटीन धाडलां. जावं पळय एक वोपार साबार वर्सां पयलें बरयल्ली. आतां ती वापार कोणाक वापारीचे? हे रांगणी म्हाका सामे वापारीचे. ह्या वोपारी मारे पात आमीच म्हाकाच वोपार वापारीचे. म्हजी गत ह्या वेचीक पुता बरी जायत गी म्हळ्यार चिंता तुका आनी म्हाका आमकां येजे. ह्या दुडवा फाटल्यान वचून, ग्रेस्काय फाटल्यान वचून, पदवे फाटल्यान वचून, इश्टागाती फाटल्यान वचून ह्या ताका आयकोन हाका आयकोन ताचे सांगाता पार्टनरशीप, हाचे सांगाता पार्टनरशीप कर. आज कितलीं जाणां रोडोन आसात. देखून आज आमकां आमी सारया. आमी ह्या संवसाराचो वांटो आशेवन जिवन आसा हांगे. हें आमकां खंयची गरज ना. आमी कोणाच्या हातांत पडल्यार सुरक्षीत म्हणलें आमकां कळीत आसा. हें गरजेचें. निमाणे आमकां तसो संदेश मेळटलो. गेलो आसता पर्यंत खेळ्ळें, मजा मारलें, इश्टा सांगता बरें जालें. कितें केलें ताणें? त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तो व्हड आपल्या हातान कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. कांयच ना खंय गेलें. आपल्या हातांत कांयच ना खंय गेलें. कशें वगडायलें? मस्तेन जियेलो. तुमी आयकलां गे ना गे? हांव तो शॉक जालो. म्हाकाच शॉक जालो. हांवें थोड्यांक फॉरवर्ड केलें. थोड्या दिसां पयलें, 3-4 दिसां पयलें एक विडियो म्हाका फॉरवर्ड जाला. केरळांत तरणाटा सांगता एकलो ह्या जाग ड्रग्स घेवन सिरकोन पडला. ह्या जागाच्याच घरांत ताच्याच कुडांत हेर तरणाट्याक सांगता घेवन ते ड्रग्स घेवन आसतना पुलिसांनी धरून पब्लीक जाला. ते हांवें आमच्या भावा जिल्सरान सांगतना थंय कित्याक पावता हांगाच जाला म्हणलो तो मणिपालांत. जावनूच आसा हांगाय आसा तो सप्लाय करता म्हणून. कोण म्हणून हांव सांगना. तुमी ताचे शिव संकात. मस्तेन जिवतात. मस्तेन जिवचे म्हळ्यार अशें भाव. ते जावन पळय वेचीक पोताक ड्रग्स मेळनातले. मागीर आयको मेळटा तो व्हडलो पोत सांगता बापाय कालवांता सांगता मेळून, हांचे सांगा इश्टा सांगता मेळून सगळें होगडायलां आनी ताका तुवें बरें करून स्वागत केलें. आज मस्तेंची येता गे म्हणलें.
ह्या आमकां देवबिरांत आसा देखून शिस्तेंत आमी जियेता गी म्हणलें. खरी मस्तगी हे खरी शिस्तगी म्हणल्यार सवाल. आमकां देवाचें उतर आमकां कितें आमकां मेळ्ळां? खरी शिस्त न्ही, खरी मस्त. पूण देवाचें उतर आयकोंक वडोळ न्ही हे परिजेव आनी ते देवाचें उतर आयकोंक येनातले वय मू तांकां खरी मस्त. पूण हे सुंकाकारांनी पातकी शिकोवन आयकोंक येताले तांकां खरी शिस्त. हे कूड आसता देखून हांगा येवन आमी खरी शिस्त आमी जाणा जाल्ल्या वरी आज इतलो काळ इतलीं वर्सां पळय न्ही देवान आमकां कशें सुरक्षीत दवरलां, समाधानान दवरलां. रोमाकारां बदल्या पत्रांत अवसो 16:17-20 ऐका तेन्ना आमकां कळटा केदळा तुका म्हाका आमकां समाधान. रोमन्स चॅप्टर 16:17-20. भावा भयणीनो, तुमकां दिल्ले शिकोवणे विरोध तुमचे मध्ये पंगड करतल्यांची आनी वायट देख दितल्यांची तुम्ही सत्राय करी. पॉल कशें जागृताय दिता पळया तुमचे मदें. वास परत्यान भावा भयणीनो, तुमकां दिल्ले शिकोवणे विरोध. शिकोवणे विरोध. शिकोवन मानून घेतात शिस्त, शिकोवन मानून घेनात मस्त. तुमकां दिल्ले शिकोवणे विरोध तुमचे मध्ये पंगड करतल्यांची आनी वायट देख दितल्यांची तुम्ही सत्राय करी जाय म्हूण. देखून भाव भयणी कोण शिकोवणे विरोध आसात तांचे तावन तुमी पयस रावा म्हणटा सांगपा. कित्याक तुका शिस्त हाडटा देवाचें उतर. उता देता नवें जिवी उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सक. उतार हाडटा जिवीत उर्ची उतार हाडटा शांत समाधान. उतरांत आसा नवें जीवन उतार बाळटा ससना उतार उरता सर्व. उतरांत आसा ज्ञान आनी जनवाय उतरांत आसा करी सोसनिकाय. उता दावंडायता तुजी आळसाय उतार हाडटा सर्वांक कुशलाय. उता देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गींचे उतार ससनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गींचे उतार ससनाचे. आतां वास रोमन्स 16:17. भावा भयणीनो, तुमकां दिल्ले शिकोवणे विरोध तुमचे मध्ये पंगड करतल्यांची आनी वायट देख दितल्यांची तुम्ही सत्राय करी जाय म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती. कालच्या शिकोवण्यात आमी सत्राय दिल्या त्या विशयान. हांगा आयिल्ल्या उपरांत शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत आमी आमचेच पंगड करता वॉट्सॅपाचेर आनी खंयचे मेळोवल्या वेळार हाचे विशयान ताचे विशयान कितें डिस्कस करता या कितें ताचे विशयान एकामेकाक सांगता. पयस रावा म्हणटा देवाचें उतर. तांचे तावन तुमी अलग रावा म्हणटा देवाचें उतर. आनी तसले मनीस क्रिस्त आमच्या सोम्याची सेवा करिनात देवाची सेवा करिनात. ते हाचे विशयान जाणा जावं ताचे विशयान जाणा जावं आनी कोणा विशयान खबर काडूंक तुमी सोदता जाल्यार तुमी क्रिस्ताच्या सोम्याची सेवा करिनात. आपल्याच पोटाची सेवा करता. आपल्या पोटाची सेवा करतात. आनी साबारपटी सांगलां आमी हेरां कडेन वचून हेरां विशयांत दुरां सांगताले ताचो अर्थ कितें. आतां हांवें येवन कोणा विशयी तुमचे कडेन सांगचे जाल्यार कितें तुमी म्हाका बरो म्हूण लेखीचे तांकां वायट म्हूण लेखीचे. तुमी म्हाका बरें बरें हाडीचे आनी तांकां तांचे तावन तुमी उद्देश शिकोवन आयकल्ल्या उपरांत अशें करता जाल्यार आनी देखून मुखार आपल्या गोड उतरांनी आनी हेरांक पुगरत्या उलोवण्यान ते नेणट्यांची मनां पिसयता. गोड गोड उतरां पुगारची उतरां ती नेणट्यांची मनां पिसयतात. म्हळ्यार आपणा ते ओडटात आकर्शीत करतात. वास मुखार वास 20. पूण तुमच्या विश्वासीपणाची खबर सगळ्यान विस्तरलेली पळोवन म्हाका संतोष भोगता. विश्वासीपण देवाच्या उतरांचेर विश्वासीपण जेजूचेर ते पळोवन म्हाका व्हरतो संतोष भोगता. बरे आदारच्यान तुमी बुदवंत जातल्यात आनी खोटेपणाक कसलेंच इडें दिवचें ना म्हूण म्हजी पातयेनी. तसल्यांक खोटेपणाक इडें दिवची कितें म्हणटा ते परिस्थिती येवची ना. तवळ समाधान ते दाळा पळया निंगी
बेस्टेन्स आमी अशें कितें म्हणटात या वेचीक पुता बरी तो पळयता इश्टां सांगता कालवंतां सांगता मेळोन तो मजा मारता मारतना तांकां बरें जालें हाज्या पयलीं सांगलें बेल्ला म्हूण नाकाडा इगल वालताय म्हणून खंय गोड आसा थंयसर मूस जमो जातात म्हणून तुज्या बोल्सांत गुले आसतना इश्टी जायते आसात तुजें सगळें खाली जालें एक्सिडेंट जालें आस्पत्रेंत पडोवन आसा तुजे इश्ट लागीं येनात जशें शिकवणेचेर तूं जियेतलो समाधान असो देव कितें करतालो बेगीन सैतानाक तुका पळय जेजुतान विंगड करता तुका पळय सतातान विंगड करता तुका पळय सरस्प्रा देवातान विंगड करता त्या सैतानाक बेगीन तुमच्या पांयां तळ घालमस्तितलो आतां सैतान खंयच्या रुपार येता म्हण चिंतात तुमी इश्टा रुपार येता जाकोबाच्या पत्रां 4:4 जेम्स चॅप्टर 4:4 सैतान साबारजण चिंता सैतान काय स्वप्नांत पळय सैतानाचें रूप घेवन येता म्हणना उजवाड्याच्या आंजाचें रूप घेवन येता म्हणटा देवाचें उतर ऐका अविश्वासानो जेम्स चॅप्टर 4:4 अविश्वासानो ह्या संसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुश्मन जावचे म्हण तुमी नेणात संसाराची इश्टाघात वो आतां वेचीक पोत वेता आपणाचो दूड घेवन वेता संसाराच्या इश्टाघातीन तो जियेता आनी जेन्ना संसाराच्या इश्टाघातीन तूं जियेता हांगा देवाचें उतर सांगता संसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुश्मन जावचे म्हणून तुमी नेणात गाय त्या पासत जो कोण ह्या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता हांगा वेचीक पोत बापायचो विरोधी जालो भावाचो विरोधी जालो देवाचो विरोधी जालो कोणाक लागीं जालो संसारी इश्टांक लागीं जालो आनी तें आसलें पुरा होगडायल्या उपरांत कसली परिस्थिती ताका येता त्या गांवान एक कठीण दुकोल पडलो तवळ आपल्या हातान कांयच नासतना तो दुकोल येतालो भाव भयणीनो तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन कांयच ना देवाचो आधार ना आशिर्वाद ना कोण आमचो संबंध देवा कडेन तुटला पेल्या कडेन तुटला जाल्यार कोणातान तुका म्हाका आमकां आधार लाभता एका जिवा सदाशिवा म्हण तुमची येताय जाल्यार म्हाका कोणाची गरज ना म्हणटा जाल्यार देवाची म्हाका गरज ना पेल्याची म्हाका गरज ना म्हणटा जाल्यार दुकोळ आयिल्ल्या वेळार काल हांगा मिस जाता जाता तुका सांगलें आज कितें जावंक आसा म्हणून त्या वेळार कालच जालां तें म्यानमारांत भुंयकांप येवन हांगा बँकॉक आनी थायलंडांत भुंयकांपनी येवन 7.7 जायतीं पडल्यांत गेल्यांत मेल्यांत हजारांनी आनी ताचो परिणाम आनी कितें जावंक सुनामी केदाळ येता खंय येता म्हण सांगूंक जायना आतां तो पळय एकलोच जाला एकसरो जाला ना ताची इश्ट ना कोण ताचे सांगता बसून माझा मारिल्लो कोणूच ना दुकोळ पडलो तवळ आपल्या हातान कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन आतां ती कांय ना कोणी ताका आधार दितलो कोणी ना सांगात दितलो कोणी ना आनी त्या दाळा देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या बडकारागेर तो कामाक रावलो पळय न्ही त्या दाळा काम सोदून मेळटा काम दिता काम मेळटा ताका पूण कसलें काम ताणें ताका आपल्या शेताबटांत दुकरांक सोरूंक धडलो दुकरां सांगाता हाचे पयलें वस्तेरीत वेळार जायते दाखले तुमकां दिल्यात दुडू आसा म्हण पियोन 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 मागीर बेबदे जावन जावन मागीर दुकोर जातात म्हणजे दुकरां बरी तांची जी न्ही आनी वो वेचीक पोती वेता त्या दुकरांक सोरोंक ताका तो भाटाकार ताका सांगता आनी त्या दाळा दुकरांनी खावचे सांगोपणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना कितें खावंक ना जेवंक ना रावंक ना न्हेसोंक ना पांगरोंक ना कांयच आधार ना सेक्युरिटी ना निमाणे तो आशे येता दुकरांनी खावचे खाणपणी खावंक आशे येता तेंय मेळो ना खंय ताका दुकोर सोडटा ते यू गो ते दुकोर म्हणटा यू गो दीस इज आवर्स म्हणटा दुकरांनी आवाज करता पळोवं ना म्हळ्यार अर्थ कितें गो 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 हे तुका आनी आमकां ते सयत मेळनातल्या वेळार बा भयणीनो त्या दाळा शेकी ताका बूद आयली हांवें जायते पटी शिकोवण्यान सांगलां देवाचें उतर आयकोनी आमी केन पिंगान म्हणटा आमी म्हळ्यार आमकां आयकोंक नाका आमकां ते स्विकार करूं नाका शेकी ताका बूद आयली केदाळा दुकरांचे खाण खाताना दुकरां सांगता तो जियेतना ताका बूद आयली आनी देवाचें उतार मस्तून चलोवन आमी देवातान पयस गेल्या वेळार आमकां केदाळ बूद येता हाज्या पयल्यान जायते सांगलां
आमी संवसारी मनीस जावन संवसारी रिती रिवाजा प्रमाणे जिवन संवसारचो मनीस कशें जियेता तशें जियेला आमकां केदाळ बोध येता पिडा आयिल्ल्या वेळार आमच्या तिश्टांनी आमकां विश्वासघात केल्ल्या वेळार बिजनेसांत आमी झिरो जाल्ल्या वेळार वय न्ही ह्या तुजो संबंद सगळ्या कडेन कोणाक तुवें बरें केल्लें तुवें कोणाक तुवें हात कोन्न दिले तांणीच तुका सांडलेल्या वेळार सोडलेल्या वेळार कोणूच तुज्या खंयच्या गरजेन पावनासलेल्या वेळार ते तळबूत येता तुका हाजे पयलीं हांवें सांगलां न्ही जायते पटी तुमकां अवकाश आसो न्ही आमी सावकाश जाता तर मागीर एक दीस येतली येतवेची पुताची गत तुका आनी म्हाका आमकां शेकी ताका बूद आयली म्हणजे 109 आसा तें शेकी ताका बूद आयली म्हणून पूण आमकां बूद पयलेंत आयल्या गी ना दुकरां सांगात आसा गी दुकरांचें कांवक आसा गी ताच्या पयलें सुद्दां देवान आमकां पळय न्ही सारकी वाट दाखयल्या आनी कसली बूद आयली आणि आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरांत उडास येता आपल्या बापायचो आपल्या खुद्द घराचो बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस ताजो भाव न्ही भावा विशयान सांगना सांबाळाच्या मनशा काम करच्या मनशा विशयान हांगाय वय काम करता दुकरांक खावंक घालता दुकरां सरयता दुकरां पळयता थंय ताच्या बापायच्या घरांत ती कामा घर आसात फरक कितें हाका आनी ताका आतां ऐका म्हज्या बापायच्या घरांत साबार कामागार सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवण आसा ओ काम केल्यार तांकां दादोशी आसा खावंक आसा जेवंक आसा रावंक आसा न्हेसोवंक आसा पांगरोवंक आसा म्हज्या बापायन तांकांय तांणी केल्या वावरा खातीर तांकां बऱ्यांतलें बरें दिलां आनी हांगा हांव हांगा भुकेन मरता भावने जायत्यांनी ओगडायला मागीर ओगडावन पुरो ओगडायल्या उपरांत कांयच वाट ना म्हणल्या वेळार कितें जाता तुमी पळयलां दोरी सोदतात बांय सोदतात खंय न्हंय सोदतात आनी वीख सोदतात रेलाचो पाटो सोदतात आमी सरस्वतीच्या हातान पडल्यार आमकां ही गत येना भावा भयणीन कोणाकच येना खंडीत येवंक सरस्वती देव सोडिना कित्याक रसलो देव आमकां पोसता देव आमकां राखता रसलो देव आमकां पोसता देव आमकां राखता स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखानुया दुनिया देवा स्तुती करुया सर्वेस्पराक वाखानुया दुनिया देवा देवा असो ताका जावई पूण तूं जोगी विचार अब्राम असो म्हणटा हांव इजाक असो म्हणटा हांव जाकोब असो म्हणटा म्हजो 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 म्हणाजे कोण म्हजो देव म्हजो सवें आनी हांव म्हज्या देवा सवें बूद आयिल्ल्या वेळार ताका न्ही कळ्ळें बूद आयल्या वगत रावलो थंयच रावलो गी पळय ही गत आयिल्ल्या वेळार भाव भयणीनो वेचीक पुतान कितें केलें तें गरजेचें हांव आतांच फाल्यांनी जेतना तुका देवान मतीन घालें उठ हांव आतांच उठून वो आमचो भाव दुबयतून आयला रॉणी म्हणून काल हांगा मिस जाता आनी बॅग काडून तूं भितर पावला आनी तो चिंतूनच आयिल्लो हांगा रितीर जावनूच आसा म्हणून बॅग काडून आयला 5 दिसांच्या रित्रेक 5 दिसांचे रित्रे आदले आपणें काबार जालें ताका खबर ना ताचे मतीन घालें देवान तक्षण उठून सीद हांगात आयला जाल्यार 5 दिसांची मेळोन जाल्यार काल चेन्नयची 2 दिसांची मेळ काल रावून आज आयचे दिसा रितीर करून बसला हांव आतांच हें गरजेचें जेन्ना तुका देव समजयता दाखयता कळयता भाव भयणीनो फाटीं घाली नाका खाली भावान एक दाखलो दिल्लो न्ही त्या पास्टर आसूं न्ही म्हाका नाका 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 म्हणून मागीर दोसाची बरी दोसा मेळटा बरी चटणी मेळटा म्हणल्यार ती आशा काडून येवन आयलो वय मू पूण बशिल्ल्या उपरांत देवाचे उतार मेळिल्ल्या उपरांत थंयच आतांच आजच दोसे नाका चटणी नाका कोण जाय म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक कोण जाय चटणी न्ही दोसे न्ही तक्षण पण एक निर्णय हांव आतांच उठतलो म्हणून तो उठता न्ही कितें करता म्हज्या बापाय सरशी वेता म्हज्या बापाय सरशी वेता आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धरलें
म्हणटा हें गरजेचें सुकला म्हणून. सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला, बरें आदारूंक हांव सुकला. सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला, बरें आदारूंक हांव सुकला. माफ कर म्हाका, माफ कर, माफ कर म्हाका, माफ कर. आमकां प्रेरण मेळ्ळ्यार पावना, तक्षण उठल्यार पावना. वचून आमी कितें करूं काय देवा मुखार आमची सूख वळखोंक आसा. कशें पळय वेचीक पूण सांगता ह्या प्रमाणे तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेन्ना तुका म्हाका आमकां बूद येता भाव भयणीनो, समजता सूख कितें म्हळें देव दाखोवन दिता, तक्षणच हांव उठतलो. देखून हांवें तें कतार केलां, हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो. हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा, सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा, सर्वा संगी देवाक हांव मेळटलो. हांव उठतलो आनी वेतलो, बापा सरशी हांव रावतलो. आतांच उठतलो म्हणतो. उठलो तक्षण आनी तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्ही. म्हळी तो फावो न्ही, कित्याक ताजी आस्त ताजो वांटो तो व्हरून गेला. सारकें ताणें सांगचें सारकें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आतां खंयचेंच क्लेम करूंक म्हाका हांगा तुज्या घरांत अधिकार ना, पदवी ना, कांय ना. म्हाका एक कोणाक उठ बस करून कमांड करूंक म्हाका अधिकार ना. हांव कोणूच न्ही. पळया पळया तितून पळय खालतो जालो भाव भयणीनो. आपूण पूत देखून तो कसो पूत हांव पूत म्हण ना. तूं पूत आसलय पूण जेन्ना तुज्या आस्तीचो वांटो सगळो तूं काणयोन गेलाय, तुका त्या घरांत पुताचो जागो ना जाला. ताका सारकें कळना. आतां ही ओपार जेन्ना बापाच्या घरा आसा जे तुवें आनी हांवें आमी आनी ताजे तोंड पयस गेल्ले आमी, ताजे विरोध गेल्ले आमी, आतां ताज्या हांव योग्य न्ही. आमी म्हणटा न्ही फावो न्हय, हांव फावो न्हय, तो मोजे थंय वय मू. आनी खंयचें म्हण अर्गां तुका सोमिया, अर्गां तुका दोनिया, अर्गां तुका आतां आनी. तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोखच्या, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साखरी करच्या, तुवें म्हाका विसलोय सासान सुका पावच्या, तोरी हांव कित्याक फावो न्ही. पळय वेचीक पुता बरी तुका आनी म्हाका आमकां हें कळना जाल्यार वय आमच्या पातका वरवीं, आमच्या अपराधा वरवीं आमी देवातान पयस गेले. हांव ताज्या उपादेशा विरोध, ताज्या उतरां विरोध, ताज्या कुशे विरोध, ताज्या योजना विरोध आमी उपराटले. हांव तर हें आमी स्विकार करूंक आसा. कशें पळय वेचीक पूण म्हणटा हांव योग्य न्ही. तूं जो पूत म्हणून हांव योग्य न्ही, पूण म्हाका म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. पळया न्ही हें असली पश्चाताप ना, रिपेंटन्स. तूं ह्या रितीर पश्चाताप पावताय तर अशें तूं खरेंच देवातान पयस सरल्या खातीर तूं पश्चाताप पावताय तर थंय कितें राखोन आसा पळया. अशें तो उठलो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी भायर सरलो. पूत घरांतून पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळी सुरसुरलें. धांवन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताजो उमो घेतलो. कोण धांवन येता? तूं पश्चाताप पावतना, तूं तुज्या पाताक रडतना देव धांवन येता. तकली सकला घालना, पातकां वळखून हांव फावो न्ही सोम्या तुज्या मुखार येवंक म्हणून त्या सुंकागारा बरी पट्टी रावन मागलो. सुंकागार देवाक मानवाल्लो जावन गेलो वय मू. अर्दें पडोन हांव ताजे बरी न्ही, हांव फारी जेव, हांव उपास करता, हांव दांतलो एक वांटो दिता, हांव बरें करता, हांवें कोणाक लुटूंक ना, हांवें अभिचार करूंक ना, हांवें हें करूंक ना, सोरूंक ना म्हणलो. फारी जेव देवाक मानवान आसतना गेलो. तेका देवाचो मोग आपणावंक वाट आसा भाव भयणी. कसली ती वाट? वेचीक पुता बरी
पडला हांव पातकाच्या कोंडान, न्हिदला हांव अनितीच्या अंकारान. पडला हांव पातकाच्या कोंडान, न्हिदला हांव अनितीच्या अंकारान. कुसता हांव वायटाच्या पातळान, कुसता हांव वायटाच्या पातळान. बुडला हांव काळोखाच्या सागरान, बुडला हांव काळोखाच्या सागरांत. उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो धन, उठय उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो धन. उठय पातकाच्या कणकांतलो म्हाका सदां काळ. उठय पाठय जेजो म्हाका आधार तुजो, पाठय पाठय जेजो म्हाका आधार तुजो. पाठय दैवीक वजवाड म्हजेर घडयेन घडे फांकय, दैवीक वजवाड म्हजेर घडयेन. तुम्ही जाणात हांगा थावन थोडे गेल्ले वय मू हांगा सेवेंत आशिल्ले, हांगा कळनासतना आशिल्ले, हांगा म्हज्या सांगता रावन वावर करनासले. सुमार जावन तांचे काले मिटींग जाले आनी गेले वय मू. तांच्या पैकी एकलो आमचो भाव पाटी आयलो वय मू. तो भाव पाटी येताना तुमकां कशें बगलें की त्या काडलाय रे म्हणलें तुमी चकडांनी सांगा. तो भाव पाटी आयलो कितें म्हणलें हांव पळयता ताका आतां त्या बावा सरशी वेचें हेरांनी बसचें ताचे कडेन उलोवचें. तो आयलो म्हणटाना संतोश पावचें वय की न्ही. आमकां तो बाव पाटी आयलो जेजूस अशें म्हणटा इतलो संतोश जायचे, ताका कितलो संतोश जायची. लुकास म्हणजे अवसर 15 आनी 7 ऐका. लूक चॅप्टर 15:7. हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितीवंतां प्रास पश्चाताप बघून जिनी बदलतल्या एक पत्क्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. पश्चाताप पावता बा भयणीनो. अधिकार घेवन न्हू हांव पूत न्ही म्हजो बापूय आसा न्ही ताजी आस्त आसा न्ही ना. तो पश्चाताप पावता. बाबा हांव तुजे विरोध देवा विरोध आनी तुजे विरोध हांव सुकला म्हणून. त्याच अवसरांत लुकास म्हणजे अवसर 15:10 कितें म्हणटा तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रडोन जिनी बदलतल्या पाताक रडायची जिनी बदलाची इतलेंच. जेजू फातकां कांटाळटलो, फातक्या केदाळ आसतना कांटाळोंक ना बाबा. देखून हांवें आमी कितें करीचे फातकां कांटाळाचे. फातकां मोजी आयच्यान सांडटा खंडे सांडटा म्हणटा गिना आमी. फातकां आमी कांटाळे आसा. पाताक रडोन म्हणटा. हाचे पयलीं आमी पोर आयकलें न्ही ओझेयाच्या बुकांत अवसर 14:2 आनी उपरांत 4. ओझेया चॅप्टर 14:2 कितें म्हणटा. इस्रायेला सर्वस्परा तुज्या देवाशी परतून ये कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलो. हांगा वेचीक पोत अपराधा खातीर ताणें केल्ल्या पातका वरी ताज्या चुकी वरीन तो पडलो. ह्या जोएलाच्या बुकांत जोएल प्रवक्त्याच्या बुकांत अवस्वर 2 आनी 12 आनी 13 कितें म्हणटा. सर्वेस्पर म्हणटा उपास करून रुधान करून हास्कार सुस्कार सोडून सगळें तुमच्या काळजान आतां तरी म्हजेशी परतून येया. तुमची काळजां पिंदून येया. नाही तुमची वस्त्रां न्ही काळजां पिंदून या म्हणटा सरस्वती. म्हळ्यार तुमची काळजां बदलून या. वेचीक पुता बरी वेताना धरून जाल्लें काळीज कान येवन गेलो तो वय मू. आस्त दुडू ग्रेस काय कान येवन तेदाल ताचें काळीज कशें आसलें धरून जाल्लें वय मू. बापाय विरोध भावा विरोध वय मू. पाटी येताना ताचें काळीज कशें आसलें दुखेस्त आसलें मोवाळ्याचें कणवळ्याचें दीनपणाचें खालतेपणाचें विश्वासीपणाचें प्रामाणीकपणाचें चर बऱ्यापणाचें म्हणजे तें चिंतून आशेवन येता. देखून पयसो जावन येतल्या पुताक पळोवन बापय धांवन ताकय पळय म्हातारो बापय धांवन कितें करता ताचो उम्मो घेतलो. खंय धांवन आयलो रे खंय गेल्लो रे म्हणी सारकेलो गी एल्ले खंय घाले रे म्हणी सारकेलो गी कोण आकान येवन भोवलो म्हणी सारकेलें गी.
पातकाचे लेख सारलेंगी पातकान दाखोवन दिलेंगी कंचन्स मुखार हाडूंक ना भाव भयणी कंचन्स मुखार हाडूंक ना पळया मोग पळया देवाचो मोग पळया मनशाचो मोग पळया मनशाचो मोग जाल्यार कशें जाता हासलें परत वर नाता पडटालें गेट आवट म्हणटालें न्ही तुमच्या भुरग्यांक तुमी भितर रीक दितात की सांगा हासलें तुमचें तांचो वांटो काण घेवन तुमचे आस बदी सगळे पुराय देसवाट करून गेल्ल्यांक तुमी भितर काण घेतात की ह्या बापाय बरी वचून आरोन धरतात की पटलून धरतात की खंडीत धरनात हांव जाणा पूण सर्गीचो बाप पळया ही वेचीक पुताची ओपार सर्गीच्या बापा विशांत देवाच्या कार्या मोगा विशांत एका पातक्याच्या परतवण्या थंय देव कितलो संतोष पावता म्हणल्या विशांत हांव आयला पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर म्हणालो जेजू वयमू देखून जितले पातके आसा ते सकट पाताक सांडून जेजूच्या एकवटांत येतात तर वर्त संतोष न्ही पारिजावां बरी तशेंच संवसारांत हेरां सांगाता आसल्या बरी आसल्यार धांवून येता मागीर तें कन्नडांत आमी कंतार करया न्ही दुंडुगारा आसा न्ही आमचो भाऊ जिल्सान बरें म्हणटात गेलो आरोन धरलें पोटलून धरलें उमो दिलो आनी तवळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पापा धरलें तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्ही बापायन इतलो मोग दिल्या रे ताचें कालतेपण तो जाणिना वय हांव फावो न्ही तुजो उमो घेवंक फावो न्ही तुवें म्हाका पोटलून धरूंक हांव फावो न्ही तुवें म्हाका स्वागत करूंक हांव फावो न्ही असलें काळीज तुजें आनी म्हजें आमचें जायचे देवा मुखार येताना आमी केल्ल्या पातका वरी आमी ताजे तो कितलें पयस गेलें हांव असलें काळीजाचें जर तर आमी हेरांक दुखयलां तर तांचे कडेन वचून आमी माप मागतना या बक्षांनी मागतना तशें जायचें तुवें दुखयलें तुका बक्षिता म्हणून ताजी सूख दाखोवन दिवची न्ही बाबा तें पुराय इलेक्शन नाका सोडया खंयचेय लेखान येवना बापाय खंयचेय लेखान येवना तुवें कितें केलें खंय गेल्लोय तुवें दुडू कसो विबाडलोय खंयचेंच ताणें लेख विचारूंक ना बदला ताका त्या दुडवा प्रास आस्ती प्रास ताका कोण मुख्य आपल्या पुताचो आत्मो आज आमी आमच्या दोळ्या म्हाका कितें दवरता आस्त विबाडल्या म्हणून गितांची म्हणजे नांव पाठ केलां हें केलां कितें जायचें हाच्या पयलें सांगना जाकोबाच्या पत्रांत वचो 5:19 जेम्स चॅप्टर 5:19 एकल्याक गेल्ल्याक पयस गेल्ल्याक तुवें लागीं हाडटाना ताज्या पातकांचें न्ही तुज्या पातकांच्या बॉक्सांनी तूं जोडटाय म्हणटा देवाचें उतर जेम्स चॅप्टर 5:19 म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे भितरलो कोण एकलो स्वताचे वाटेतावन पयस सरत जाल्यार कोणी जाल्यार स्वताचे वाटेतान पयस गेला तर आनी दुसरो एकलो आनी कोण एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतलें जाणा जावं जो कोण पातके मनशाक सूख वाटेतावन पाटी हाडता तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता त्या बापायन ताका कित्याक कारण धरलो आत्मो बचाव जालो म्हज्या पुताचो जावं बरो तो कश्टाला दूख पावला जायते दुखरां सांगता तो जियेला वचून दी पण आतां पाटी आयला बापायन ताका स्विकार केला त्याच प्रमाणे कोणी तुजे पयस गेल्ले आसा तर परतून एक अवकाश मेळटाना तुजे मारिपात ती पाटी येता जाल्यार बाव म्हयनो एक आत्मो बचाव करताय मात्र न्ही तुज्या जायत्या पातकांचे बॉक्सांनी जोडता कोण एक आत्मो बचाव करता तूं तुज्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडून घेताय हांगा बापाय पळय कशें आरोन धरता पटलून धरता मुखार कितें केलें तक्षण ताणें कितें ऑर्डर दिलें पूण बापाय आपल्या साकरांक आपोवन सांगी लागलो कांयच लेखी सारिना तो फावो न्ही म्हणटा ना बदलाक कसलो स्थान मान दिता पळय आपलो मोग कसो दाखयता पळय आपल्या साकरांक ताणें सांगलें वेगी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तम दोगलो हाडटा बरो दोगलो हाडा आनी ताच्या बोटाक मुदी बोटाक भांगाराची मुदी घाला आनी पांयांक मोचे घाला पांयांक बऱ्यांतले बरे मोचे घाला सरपेसो एक पाडको हाड मारा आमी खावन जेवन गम्मत करया अस्सल जायचे दाबाचो वो जावन आसा खरो दाबाचो वो जावन आसा खरो संभ्रम हें जावन आसा खरें आचारण देखून ही जायची तुजी म्हणजे आमची साक्स असले साक्स तुका म्हाका आमकां आयको मेळटाना
हांव म्हज्या जेजू ते हांव पाटी आयलां संवसाराक पाट कर न्ही पाट कर ह्या संवसाराक पाट कर पयस कर त्या देवसाराक पयस लागीं स देवातय सर्गीच्या बापातय लागीं स देवातय सर्गीच्या बापातय सासणाच्या जिविताक मुखार सर सासणाच्या जिविताक मुखार सर. आता तुम्ही चिंतीचे अशें आमी पाश्चात्ताप पावता तर त्या वेचीक पुता बरी सर्गीचो बाप यस मापान तुका आनी म्हाका आमकां आरोन धरतलो पटलून धरतलो उमो दितलो आनी सर्गीच्या राजांत व्हरतो दाबा जो आसतलो. उडोलें आयकलें एका पातक्याच्या परतोन येते देवदूता मदें तशेंच हांव तुमकां सांगता पाताक रोडून जिनी बदलतल्या एक पातक्या विशयान सर्गीन देवाचे दूत संतोष पावतले. दाबा जो भाव भयण आज असलो संभ्रम आमी आचारान करूंक पळयव्या. कोणी आयलो तर त्या भावा खातीर त्या भयणी खातीर असले आचारान आमी करूंक पळया. आत्मीक आचारान म्हणचे स्पिरिच्युअल जॉय स्पिरिच्युअल सेलेब्रेशन इतलें पुराय बापूय ताचो वर्त्या मोगान करतना थंय संभ्रम जाता आचारान जाता आनी कितें जाता ताचो व्हडलो पूत येता. ऐका कित्याक हो म्हजो पूत मरण पावल्लो तो आतां जिवंत जाला सुकून गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा अशें फेस्ताचो दाबो जो सुरू जालो. हाचो अर्थ कितें मरण पावलो म्हळ्यार संबंद तुटलो म्हाका आनी नांत म्हूण गेल्लो हांवें वगडायलो म्हणलें एक चिंताप ताणें बापायक वगडायलो बापायन पुताक वगडायलो म्हणलें एक परिस्थिती मरण पावल्लो पूण आतां पाटी आयलो पाटी मेळ्ळो. देखून हेणे ताचो व्हडलो पूत शेतांत आशिल्लो तो पाटी येवन घरा सरशीं पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानान पडलें. वो मनशा संबंद आतां आमी पळयल्लो आत्मीक संबंद आतां आमी आयकता मनशा संबंद व्हडलो भाव संवसारी संबंद मनशांनी संवसारांत आसा केल्लो मनशांनी कायद्या प्रमाणे रिती रिवाजा प्रमाणे नियमा प्रमाणे मनशांनी केल्ल्या त्या कितें म्हणटात उपादेश म्हणल्या बरी योजना प्रमाणे वो संबंद व्हडलो भाव कितें म्हणटा साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली तुजो भाव आयला तो शबीत पाटी आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पडको मारला. पळय भाव भयणीनो हांगा सर्गीचो बाप आमचो मोग करता वय पूण एकादा वेळा पळय आतां हांगा तुवें हांगा आसो न्हू देवाचो मोग करून तूं सर्गा पयलें पावलाय उपरांत हांगा तूं संवसारांत आसतना एकलो देवातान पयस गेल्लो काल म्हणटा पातकी जिवीत गेल्लो तोय पाताक रडोवन देवाचो मोग आपणून थंय वयर येताना तूं तसो मोसर पावताय जाल्यार पावतात तुमी. देखून तो निमान आसलो पयलो जातलो आनी पयलो आसलो देखून कितची मोसर नाका हातांत काडा तो हांगात आसतना काडा हांगा आसतनाच काडा बदलाक मारया गोरेते बरी हांवें मात्र न्ही म्हजो जीव काडिल्ल्या त्या अलेक्झांड्रोनी म्हजे सांगाता सरकार आसा जे म्हणून हांव ताजे खातीर मागता म्हणाली वय मू ताणें म्हजे सांगाता सरकार आसा जे म्हणून. स्तेफानान कितें म्हळें बापा हें पाताक तूं तांचे विरोध मांडी नाका म्हणून ताणें प्राण केलो वय मू तांकां बक्षून ताच्या बक्षना वरवीं मागीर कितें जालो सावल आसलो फावल जाता वय मू कळ्ळें न्ही. आज भाव भयणीनो आमी आतां जावं पुरो आमी आतां उजवाडांत आसा एका काळार आमी काळोखांत आसल्याक ना जावं पुरो आतां आमी नितीवंतपणांत प्रामाणीकपणांत देवास्पणांत आसा एका काळार आमी अनित आदारले आसा की ना वायट आदारले आसा की ना तरी आमी कोण आतां वायटांत आसात पातकांत आसात काळोखांत आसात अनितींत आसात तांणी ते सांडून उजवाड्याक येजे म्हणलें चिंता तुज्यान म्हणजे आमचें जायचें की नाका मागणी आमचें जायचें की नाका हें जायचें मागणी आनी मिसांव चड आनी चड तसल्या कारण देवाच्या मोगाचो देवाच्या काकुळतीचो ताच्या दायळ्याचो आमी अनुभव जोडलो तांकांय आमी दाखोवंक आसा. मागीर दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटलें. वाच मुखार. हे आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. पळय हो मनशा असो राग हांव नितीन चल्लां फारिजावां बरी हांव नितीन चल्लां शास्त्र्यां बरी हांव नितीन चल्लां त्या साधुसेवां बरी संवसाराक लिखती जाल्लें. देखून आज बामणीन सतांक कळी जाय सगळींच्या राजाची सतांक कळी जाल्ल्या उपरांत हो संवसार कितें म्हणलें तुमकां समजता. नश्ट संवसार खोटो संवसार पूण ह्या दैवीक संवसारांत तूं एकटी प्रवेश जाल्या बामणी हें सकयल कळटा.
संसारची साल तुम्ही आदार्यान नाकात म्हणल्याचो अर्थ तुमकां समजता. 30% नाका म्हणल्याचो अर्थ तुमकां समजता. अशें नाका हो संसार म्हळ्यार कित्याक म्हणल्यार समजता. दोळ्यांची पुसलावणी आनी ग्रेसकाय ते चक्कड पोकळ म्हणल्यार समजता. आनी हो दाबा जो चड गरजेचो. संवसारांत आसतनाच तुका आनी म्हाका कांय फावो जालां तर हांव उठलां, हांव म्हज्या बापा चडशें आयलां, हांवें संवसार पाठ केल्या, देवसाराक पयस केला आनी हांव चड आनी चड उजवाडाक लागीं येता. आतां उजवाड म्हणजे चड पड चलता की ना. आतां उजवाड आसा थंय सगळ्यान पोंतूनी काळोख आसा. हांव जितलो उजवाडाक लागीं येता तितलो पडजळ हांव जोडटा की ना. सांगा, उजवाडांत पयस वता ना तितलो उजवाड हांव वगडायता की ना. तरी चड उजवाड हांवें जोडिचें जाल्यार हांवें उजवाडाक लागीं सरायची की पयस सरायची. तशेंच देवाक आमी चड आनी चड लागीं सरतना देवाचें सारकें स्वरूप, देवाचो वर्तो मोग, शांती, समाधान, देवातान मेलची जाणवाय गिन्यान समजोनी, देवातान तुका लाभता तें देणे तें वाडटा आनी सडटा. पळय न्ही वो बापाक लागीं लागीं येताना कितें ताका राखोन आसा. ह्या वेचीक पुताक धाबाजो संभ्रम, आचारान बऱ्यांतलो बरो दोगलो, बंगाराची मोदी, बऱ्यांतले बरे मोचे, मात्र न्ही ताज्या नांवान तो पाटी आयला म्हणून ताज्या नांवान जेवण एकल्याक मात्र न्ही, बापायक मात्र न्ही. बा उत्सव उत्सव. कोणी आयलो म्हणटा न्हय संतोष एकल्याक न्ही, सगळ्यांक सांपाल म्हणटा तुमी म्हजी दादोस खंय. पूण आनी एकलो आसा मसरी, तो भितर येवंक तयार ना. ताका बापा इत्त भायर येता. बाबा तुय म्हजो पूत, तुय म्हजो पूत, तुवें ताणें ह्या सुखांत ह्या कितें म्हणटात संतोशांत भागीदार जायचे म्हणून बापय आशेता. आयका तवळ तसो बापयस भायर येवन ताका बोळांक लागलो. पूण ताणें आपल्या बापयक जाप दिवन म्हळें, बाबा पळय इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो, एकच एक पावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना, तरी म्हज्या इश्टा सांगाता गम्मत मारूंक आजून धर म्हणून एक बोकड्याची पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. कंप्लेन कंप्लेन कंप्लेन. हांव काम केलां, वावर केला. हाच्या पयलीं एक ओपार जेजून दिल्या की ना. सकाळीं 9 वरां रायिल्ले, उपरांत 12 वरां रायिल्ले, उपरांत 3 वरां रायिल्ले, उपरांत सांजे 5 वरां रायिल्ले. वय मू दाखा म्हळ्यार वावर करूंक आयिल्ले वय की न्ही. निमाणे आयिल्ल्यांक एक देनार दिवन धाडलें. पयलीं आयिल्ल्यांक 10 दिली न्ही. कितली दिली. हांवें 16 वर्सां हांगा वावर केला म्हणून म्हाका चड मेळना बियानाकात. थंय सगळ्यांक एकच संतोष. म्हाका कितलो तितलोय उल्हास तितलो इल्लो चड इल्लो उणो ना. तुमच्या पळय आनी तूं संवसारांत सर्वीस कितली वर्सां तितलो तुमकां कालें पळय PF आनी कितें पळय तुमकां पळय राखण आसा. तशें न्ही. तेका हांगा बापय सांगता हांगा जें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. म्हजें म्हणल्यार सगळें तुजेंच. पूण हो तुजो पूत तुजे सगळे आस्त कलवंतांचेर विबाड केल्लो, तो पाटी आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलाय. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजे सांगता आसा. कितें उणें आसा आतां आतां म्हणजे आतां आमी मसर पावूंक सोगी. आतां पळय म्हणजे न्ही हांव इतलें वर्सां हांव सोम्याच्या एकवटांत आसा, म्हाका वयर येवंक चान्स मेळना. तो पोर आयिल्लो वयर आयला. थोड्यांच्या मतींत आसा जाल्यार ओ मोसोर 25 वर्सां हांव 30 वर्सां हांव ह्या फाटी जेरी सांगता हांव आसा, म्हाका आनीक अवकाश मेळना. ओ पोर आयिल्लो. सोमा समजून घेया. बापय कितें म्हणटा, जें कितें म्हजें तें सगळें जी परिस्थिती आतां सदां काळ तुका तीच परिस्थिती. तुका कांय उणें केलाय, खंयचें उणें आसा सांग. आयका. पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजे सांगता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. आतां बापाच्या घरांत कितें आसा. तो बापाच्या घरांत आसतना जें कितें बापाच्या घरांत आसा तें सकट ताका लाभलां की ना. उणें केल्याय बापान, उणें केल्याय. वो एकलो गेलो म्हण हाजें तांकां दोगांयची आस्त वांटून दिल्या म्हणून ओडोल सांगला वय मू. व्हडल्या पुताची आस्त ताका वांटून दिल्या रे. ती ताच्या नांवार जाल्यार रेजिस्टर जाल्या रे. हांगा आसा कोणा सांगाता तो. कोणाचें खावन आसा, कोणाचें पिवन आसा. म्हळ्यार अर्थ न्ही बापय पक्षपात करीना. आमी वचता न्ही अपोस्तलाच्या कृत्य 10:34 Acts chapter 10:34. देव पक्षपात म्हणलो करिना भाव भयण. तूंय जाय ताका, हांवूय जाय, आमी सगळीं जाय ताका. एकाच रितीन तो तुका म्हाका आमकां लागता. आयका. तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें आनी म्हळें देव पक्षपाती न्हय. देव पक्षपाती न्हय. आतां म्हाका स्पश्ट जालें. तेका हांगाय तुमकां म्हाका आमकां कळाचें. कितलो संतोष आमकां आसा जिच्या एकवटांत आसा आसलेल्यांक, तितलो संतोष राखोन आसा येतेल्यांक.
समजा ना जितलो संतोष म्हाका लाभला फाटलो इतल्या वर्सांत न्हू सोम्याच्या सेवेंत आसो न्हू तितलो संतोष तुमकां राखोन आसा कोण नवी येता तांकां उणें करिना देव म्हाका येयलो चड तुमकां येयलो उणो न्ही तो संतोष तेंचो समाधान तितू शांती तितसो जानवाय तितसो गिन्यान तितसो कृपा तितसो सकत तसो आत्मो तसो उजवाड तेंचो जिवीत तितसो दया तितसो माया तितसो काकलूत म्हाका येयली चड तुमकां येयली उणी म्हणजे ती राखण आसा कशें समजता आपल्या बापाय पुताक पूण तुजो भाव मरण पावुल्लो तो आतां परत्यान जिवंत जाला सुकून गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा बापाय सारकें मन तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें देखून तो फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां मातसो 2:5 सांगता न्ही तुजें म्हजें आमचें हर एकल्याचें मन जायचें क्रिस्त जेजूचें मन आयका तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं आनी ताजें मन कितें जावन आसा सैबान तो देव न्ही तें नाका ताजें मन कितें जावन आसा ताजे तबेन दिल्या कोणें सेकल्यान कोणाक सेकल्याक ताणें हॉकडाऊन असो म्हणून देखून आज तो आयला आत्मे बचाव करूंक भाव भयणीन जिसो आयिल्लो कित्याक संवसारांत आयिल्लो कित्याक फातक्यां खातीर आयिल्लो म्हाका जाय दाया न्ही मॅथ्यू 9:13 आस मॅथ्यू 9:13 जेजून ते आयकून तांकां जाप दिली भलायकी असलेल्याक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक वसा आनी ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हण शिका म्हाका जाय दया न्हय बलिदान हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय एक उतार पुरो जेजू आयला म्हजे खातीर जेजू आयला तुजे खातीर जेजू आयला पातक्यां खातीर देखून ताणें सांगलें पातकांत हांव सुटको दिवंक संवसाराक स्वर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो पातकांत हांव सोडका दिवंक संवसाराक आयलो स्वर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया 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 देखून सर हे पटी तूं फाटी आयल्या उपरांत कशें त्या वैचीक पुताक तो संभ्रम तें आचरण तें नवें जिवीत वय मू तशें तुका आनी म्हाका क्रिस्तांत हें पाटी आयिल्ल्या वेळार तेंच राखोन आसा हाच्या दुसऱ्या वचपांत कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र वचप 5:17-21 एका 2 Corinthians chapter 5:17-21 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना ह्या वेचीक पुताक कितें राखोन आसलें बापायच्या घरा तेंच तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा देखून तांकां बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावोंक येया तुमी करूंक लागीं ताचे संगी रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक करा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या देखून या बापा सरशी गळाय नाका जेजूचे शेवंक गळाय नाका गळाय नाका जेजू देखून जेजूक मेळ्ळो तर जेजू कशें येता बापाय बरी येता आरोन धरूंक पटलून धरूंक आनी कितें जाता तें जालें तुजें जिवीत ऐका पोरणे तें गेलें पोरणे सगळें गेलें त्या बापान कांयच विचारूंक ना पुताक दिल्लो दुडू कितें केलोय रे खंय व्हेलोय रे कोणा सांगता मेळून कितें विचारलें एपटी तूं जेजू थंय आयलोय तर पोरणे तें गेलें रोमन्स 18:8 जेजू थंय एकवटलेल्यांक या फुडां गुण्यावकार या गुण्यावकार न म्हणले फायसाल ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका रोमन्स चॅप्टर 8:1 रोमाकारां बरयलें पत्र 8:1 तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटान जियेतले जेजू क्रिस्ताचे एकवटान तूं आयिल्ल्या उपरांत आतां गुन्यांवकार म्हणजे फायसल गुन्यांवकार या गुन्यांवकार न म्हणलें फायसाल ना देखून ये जेजू सरशी भाव भयणी कसो वेचीक पोत आयलो बापाय सरशी आनी एका दिसाक आयलो गे एका घडयेक आयलो गे बापायन ताका एका घडयेक मान मोग दाखयलो गे त्या नंतर तो कुटुंबाचो सांदो आमी कशे जेजूच्या कुडीचे सांदे तशें वेचीक पूत जालो कुटुंबाचो होगडायलो संबंद ताणें परत जोडलो देखून त्या संबंदा वरवीं ताका परत्यान बापायचो मोग
आपल्याच घरांत पयलें कसो आसलो तसो तुका आनी म्हाका आमकां तेंच राखोन आसा जितले वेगी आमी देवा सरशी पाटी येता तितलो देव तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा मात्र न्ही कितें ताणें बसलां तें दिवंक तो खुशी व्हरता मुखार वास आनी सगळें नवें जालां हें सगळें देवाचें काम ताणेंच क्रिस्त मार्फत आमकां आपणा तें राज्य केल्यान आनी हेरांक राज्य काडचें म्हणयार पळय हांवें आनी तुवें आमी राज्य जायचें हांव देवा सई राज्य जालां क्रिस्त सई हांव राज्य जालां जाल्यार मात्र म्हाका ताणें एक जबाबदारी दिल्या कशें पातकी जाल्लें म्हाका जेजू सवय ताणें राज्य करून घेतलां तशें म्हजे मार्फत हेरांक जेजू तें राज्य करूंक म्हणून म्हाका विंचलां म्हणटा पावल देखून हांव बाचार जालो जालें न्ही आतां म्हणजे आतां बुडतेले आसा तो तुका वयर काडलो तूं वयर आयल्या उपरांत तुमी बुडार रे म्हण सोडटाय की तूं हात दिताय आनी एकल्याक सांगा हात दिताय मग ता वयर आयलो तो म्हणटा आनी उरले फोडोवन दित वचोन मरोवन दी सोडटात की दोगी मेळून हात दितात दोगी सांगाता मेळून अरे हें बरें कळटा आमकां ह्याच रितीन हेरांक की ताजें तें राज्य करची ती जबाबदारी दिल्या क्रिस्त थंय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राज्य जायसो केला मनशांची हाच्या पयलीं सांगलें न्ही क्रिस्ता थंय सगळो संवसार राज्य जायचे जाल्यार बापा सवय एकच वाट क्रिस्ता मार्फत क्रिस्ता सवय क्रिस्ता थंय मात्र हांवें सांगलें उगडापणाच्या बुकांत आनी आवस्वर 5 ओळ 9 उगडापणाचो बूक आवस्वर 5 आनी ओळ 9 रेव्हलेशन चॅप्टर 5 वर्स 9 आयका ते सकड एक नवें गीत गावन म्हणाले कवळो घेवंक आनी ताज्यो मरी फोडूंक तुंच योग्य कित्याक तुका जिवेशी मारलो आनी तुज्या रक्तान आतां आयका तुज्या रक्तान सर कुळयांक देशांक बासांक आनी जनांगांक जनांगांक देवाक जण तुवें मोलाक घेतलें तुवें मोल घेतलें पळय न्ही आपल्या आमोले रक्ता मारिपात देशांक बासांक जातींक कुळयांक जनांगांक राष्ट्रांक जेजून बापाक ते तांकां सगळ्यांक कशें मोला घेतला रक्ता मारिपात तसो जेजू खुशी व्हरता आतां आमी वाचलें तेंच सर्वांनी जेजू मारिपात बापा सवय राज्य जावच्या खातीर वाचती वळ क्रिस्त थंय सगळो संसार देवान आपणा लागीं राज्य जायसो केला मनशांची पथकां तांचे विरोध लेखी नासता आपणा लागीं तांकां राज्य केल्यान म्हणली बरी खबर परगडचे म्हणयार कशें त्या वेंचीक पुताच्या बापायन पुताची पथकांत लेखोंक नात हांगाय तशेंच जेजू क्रिस्ता वळख काडल्या वेळार जेजू क्रिस्ताचें नवें जिवीत जोडल्या वेळार पोरणे तें गेलें म्हण आमी आयकलें वय मू आनी कोणचे एकवटांत आसा तांकां गुन्यांवकार म्हणल्यार पैसाल ना म्हणल्यार आमी आयकलें वय मू पथकांक लेखी नासतना ती सगळीं धुवन काडन कितें केलें आपणा लागीं तांकां राज्य केल्यान म्हणली बरी खबर परगडचे म्हणयारपण ताणें आमचे तब्येन दिलां देखून केदाळ तुजी म्हजी आमची पथकां बगसतात खरेंच तुजी म्हजी आमची पथकां केदाळ बगसतात कुरीस दवरल्या वेळार गी केदाळा मुझे खातीर मुझे पासो मोजो जेजो कोरसार मेलो पथकां खातीर रगतवा म्हाका ताणें बचाव केलो पथकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें त्या दाळा मात्र म्हज्या जेजून म्हजे खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बचाव केला म्हजी पथकां बक्षिलान म्हणल्या वेळार मात्र तुज्या वंटांनी जेजूस सोमी म्हणून तुवें स्विकार केल्या वेळार मात्र तुज्या काळजांत ताका देवान मेल्ल्यांतलो उठयला जिवंत केला म्हणलें सत मानलेल्या वेळार तुका आनी म्हाका आमकां कितें मेळटली सोडवण मेळटली सुटका मेळटली ताच्या आमोली रक्ता वरवींच तुजी म्हजी आमची पथकां धुवन वतलीं त्या मालगड्यांनी तांचे दगले कशे दवे करून घेतल्यात शेळयेच्या रक्तान धुवन ती नवी जाल्यात देखून शेळयेच्या रक्ता वरवीं मात्र आमी आमची सर पथकां धुवन वेतात आमी नवी जाता धवी जाता आनी सर्गाक वचूंक आमी तयार जाता लास्ट तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांतर देव तुमकां उलो दिता देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता एकच विनंती करता कितें तें देवा लागीं पयलें राज्य जाया देवा कडेन तुमचो संबंद सर्क करून घेया देवाक मानवच्या रितीन तुमी जियेया आनी उपरांत देवूच तुका म्हाका आमकां वाट दाखयता आमी कशें हेरां सांगता जियेसे देवच आमकां वाट दाखयता देखून कालच्या तूं वर्तोवपा दीस काल आमी नियाळ केला वय सगळ्या काळजान म्हणून सक्तीन आत्म्यान ताजो मोग केल्यार ताका मानवाची जिणी आमी जियेल्यार वडोली भावान दिली आमकां शिकोवन देवाक मानवाचें करा निमाणे
पातकांचे कत नातलेल्याक देवान आमचे पसत पातकाचें बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवनपण जडलेले पर्जा जायशीं केली निंगी पाताक नातलेल्यान आमच्या पातकां खातीर जीव दिलो कोणे जेजून वय मू वय की न्ही आनी आमकां कितें केलें ताची देवाचे पातकां पक्षिल्ल्या उपरांत आमी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली पर्जा जाता ओके विसरून काडलेली पर्जा वय मू वय की न्ही विसरून काडलेली पर्जा केदाळ जाता जेजून तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या सर पातकांतले आमकां दोन नितळकन बोगसून आमकां स्विकार केल्ल्या वेळार आमी जाता विसरून काडलेली पर्जा एक पवित्र राष्ट्र एक रायाळी याजक वर्ग एक देवाचीच खाशा पर्जा पूण पयल्या वाचपांत कितें आमी आयकलें जोशुवे कितें करता तांकां सुनात करता कोणाक सुनात करता इजिप्तांत आसलेल्यांक सुनात जाला पूण ते आरण्यांत आसलेल्या वेळार आरण्यांत येवन जल्माल्या उपरांत सुनात जावना देखून देव जोशुवे सांगता तांची सुनात कर आनी सुनात केल्ल्याचो गुर्त जावन ताका गिलगाल म्हणल्यार त्या जाग्यार आयका आयच्या पयल्या वाचपांत जोशुवेच्या बुकांत वचून 5 आनी वळ 9 ते 12 सर्वेस्परान जोशुवाक म्हळें आज हांवें तुमचे तावन इजिप्ताचें कळंक पयस केलां पळय न्ही तांकां इजिप्ताचें कळंक पयस केलां म्हळ्यार तांची सुनात जावना म्हणून इजिप्ताचें कळंक पयस केलां म्हणून न्ही इस्रायल पर्जा म्हळ्यार हेब्रेव पर्जेक जुदेवांक कितें जाय कंपल्सरी आहलें सुनात बायली सुनात म्हळ्यार तुमकां कळटा वय मू कुडीशेक विस्व सुनात जाले आसतना तूं बचाव जाता की मागीर आमकां कळटलें मुखार देखून ते सुवातेक आसपर्यान गिलगाल म्हणून आपयतात इस्रायल पर्जा जेरिकोच्या मैदानार गिलगालान तंबू मारून आसतना तांणी म्हयन्याच्या 14व्या दिसाचे सांजेर पास्क आचरण केलें पास्काच्या दुसऱ्या दिसा तांणी ते भुंयची फसल बेकमीर उंड्या आनी भाजलेले धान्य रुपार केली आतां पास्क म्हळ्यार कितें तांकां इस्रायल पास्क म्हळ्यार उतरोण वय मू इजिप्तांत उतरोण आयिल्ली वय मू तुका आनी म्हाका आमकां पास्क कितें जेन्ना तुज्या म्हणजे आमच्या पातकांत हांव जेजू आमकां उतरयता नव्या जिविताक ते आमकां पास्क देखून जेजू जावन आसा पास्काची बली आमकां ते पोरण्या तेस्तामेंतांतले पास्क आमकां खंयची न्ही देखून पोरण्या तेस्तामेंतांत केल्ली सुनात न्ही वडोला आमी आयकलें तुमची उस्त्रां न्ही तुमची काळजां पिंदा न्ही तुमच्या कुडीचो विस्व दिल्लो सुनात करा तुमची काळजां पिंदा न्ही तुमची मुस्तायकी देखून आज कशें आमी पवित्र जाता जेजूच्या कशें आमची पातकां बॉक्स जातात ते मुखार आयका न्ही माने पास्का उपरांत भुंयचे फसलांतले तांणी केल्ल्या दिसा मान्ना पडचें बंद जालें तवळतावन इस्रायलितांक मान्ना नातलें आनी तांणी त्या वर्सा कानान देशांत जाल्ली फसल खावंक सुरू केली आमकां ते मान्नाची गरज ना केदार तांकां तांणी संपूर्णपणान देवाक काल जाल्ल्या वेळार तांकां मान्ना येवचें रावलें पूण तांच्या वावराचो फळ तांकां देवान दिलो आतां आमकां मान्ना कितें जावन आसा कोण तें जेजू जावन आसा तें सर्गीचें कान आत्मीक पोशन भाव भयणीनो आनी तें जावन आसा देवाचें उतार त्या उतरा वरवीं वयमू आज आमकां ताका शेकीम बूद आयिल्ली आमकां केदाळ बूद येता एक तरणाटो चलो ह्या चली आपणाची साल निर्दोशी कशी सांबाळीत देवाच्या तरी आज तुका आनी म्हाका आमकां कशी बूद येता कशें आमी नवें जाता केदाळ आमी पोरणे सांडटा देवाचे उतार आयकोन ते सत म्हूण मानून घेवन आमची पातकां वळखून पाटी देवा सशी आयिल्ल्या वेळार आमी नवीन जाता पोरणे सगळें देव विसराता नव्यान तुका स्विकार करता मात न्ही कशें त्या वेचीक पुताक आपल्या घरांत दाबाजो संभ्रम आचारान सगळ्यांक सांगाता घेवन वय मू व्हरतो मोगताने दाखयलो तसो मोग देव तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवंक कशी व्हरता देखून राजी जाया देवा लागीं आनी की खंय तुमी देवातून पयस आसत जाल्यार देवाचें उतार आयकल्या उपरांत आनी कितें ताका लागीं सरा ताका मानवचें तुमी करा मात न्ही ताचें उतार कितें सांगता तेंच करूंक कुरपा जोडा हेंच भाग देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक देव दिवूं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. काळजाचो वावराच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्विकार करतानी मोगान तुका दिवच्यो फुडारी कर बापा वावरांचो तुवेंच दिल्ली सदैव आमची
आमचे सगळे जे बापा मोगात स्वीकार कर उद्या वायना सोवे हे आमचे जे बदल सगळे जीवित आमचे तुवेच दिले सगळे आमचे सगळे जे बापा मोगात स्वीकार कर उद्या वायना सोवे हे आमचे जे बदल सगळे जीवित आमचे मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असल्यान जामून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकाने महिने आमच्याने केपोच्या बेच्या दाबाक सर्विस पौस मानून घे सुरगीच्या भो मोगाळा बापा एका काळार त्या वेचीक पुता बरी आम्ही तुझे तान पयस सरिल्ल्या या संवसाराक आशेवन दुडवाक लाभदोन पण आज तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें आमकां पाटीन स्वीकार केला आमची पातकां बोगसून देखून ह्या फुडां सदांच तुका विश्वास रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व कळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो वो खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारीन ताणें कूड घेतल्यान तो मौनेस जालो आमच्या खातीर कुडसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोंतान उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळार आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गाने संसार भला तुझ्या वैभवा ओम सर्गे तुकाचे ओम सर्गे तुकाचे ओम सर्गे तुकाचे जय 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 ओम सर्गे तुकाचे सर्वेस्पराचे नावे एका ताकाचे ओम सर्गे तुका जय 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 ओम सर्गे तुका जय बापा करस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुमेंज गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशेसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेसपरी जवान जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हण तुमी समेज घेयात आनी एकलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारोवतले येन तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू सोफिया येतलो बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडे सडमुची काज तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो म्हणजे देव परजसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडून धामवळ कल्ल्या बावाट नसोय आमचो बावाट घट कर तीर कर त्याच एकवटान आमी जे शिंकर त्याच उजवाडान आमी सला शिंकर त्या सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शिंकर
पुन्हा जिवंतपण असो बरसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तुका क्लूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्या सोमेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कुआमरी देवाची संगती बगेन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सोडून रिचाज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें नातार मोरणांतलें सर ताच्या कोड्यापणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेसकाच्या आशयांतली सर ताच्या काळोखाच्या सक्तंतली तशेंच सर तिच्या आपायांतली सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय खुशालकाय तशेंच लानवीकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रिकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुपेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे खुशे परमाणे तिका आनी आमकां शांती दी एक वडान सांबाळ तुजे दाराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जरत्यान केस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखदांतल्यान जावं पळया जेजू देवाची ती शिळये संवसाराचे नेमा सरूंचे पाप करता ती ह्या शिळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमीन बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सक्तेसो म्हाका केला बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सक्तेसो म्हाका केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान म्हाका रोसून पुतान म्हाका पोसून आत्म्यान म्हाका घट केला बापान म्हाका रोसून पुतान म्हाका पोसून आत्म्यान म्हाका घट केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला जेजून कुसर मरून जेजून रगत वारून म्हाका ताणे कासो केला जेसून कुसर मरून जेजून रगत वारून म्हाका ताणे कासो केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेसून
म्हजो मोग केला पापान धाडून भुतान सोडवण करून म्हाका ताणें साल्वार केला बापान धाडून भुतान सोडवण करून म्हाका ताणें साल्वार केला पापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग केला प्रार्थुया वरतो संतोष आज आमकां बापा तुजे सशी आमी पाटी आयले हांव म्हणून आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें आमकां तुजी भुरगीं म्हण स्विकार केला देखून ह्या फुडां सदांच तुज्या एकवटांत रावूंक उजवाडांत चलोवंक आनी तो आत्मीक संतोष बघून त्या दबाजांत आमी मात्रणी आसतना हेरांकी वांटेली जावचे खातीर तांकां तुजे सशी हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक पयच्या ते जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदक पावन दाखयल्ल्या दाणींचेर सेवा दितल्या आसर सेवकांचेर हांगासर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वसोन्यांत क्रिस्ताच्या शांती समाधानांत तुमकां धाडटा देव